आज फेब्रुवारीची 18 तारीख आणि तुम्ही जाणाय आमगे सांजे दे अरियल बेनाबाट ह्या वाड्यान एक व्हडलो इश्यू जाल्लो लास्ट इयर आणि तेच प्रॉब्लेम ह्या वर्सा परत एकदां जाला आणि आमी गांवचो लोक सगळो हिंगा एकठांय जाले आणि आम सगळे कायद्यान आम तरी कायद्यान आसा पूण आमकां कायद्यान रावपा आमकां आडायता आमचो सरकार आणि आम सगळे हे जे कितें चलता हे आमगे गांवांत ते आमकां सपोर्ट करपा आमकां सगळ्या आमच्या गोंयच्या लोकांची गरज आसा आयज रातची तशें फाल्यां दीस मेरेन तेन्ना हांव उपकार करून मागता आमकां तुमी आमचो सपोर्ट करचो वो आमचो गांव सांबाळपा आमचें गोंय सांबाळपा आनी हे तुमी आमकां आयच्या दिसा आयच्या राती हो आदार करतले म्हूण आमी तुमचे सगळ्या लोकांक हांव मागता। आज रातीको रावपा येता आज रातीको सगळीं हांगा आमकां सगळ्यांक सपोर्ट करया आमी सगळीं सपोर्ट करया आमची दर एक समुदायांनी मेसेज पावपाक जाय आनी सगळीं येवपाक जाय आनी आमी सगळीं एकठांय जावन आमी सपोर्ट करया। सगळीं तुमी येता आसतना दोन एकल्या वात्यो घेवन येयात कित्याक ही कॅन्डल लायट आमकां परत जावपा जाय कित्याक हो आमचेर आमकां परत गेल्या वर्सा जालो तें आतां परत ह्या वर्साक जाला देखून तुमचे आमी उपकार मागता सगळ्यांनी कॅन्डल लायट करून दोन एकल्यांनी वात घेवन येवची। आज डेट कितली? आज 18। टायम आता 6:10 जायतली। कलेक्टर कितले आयला? कलेक्टर आता थोड्या वक्तान पावत म्हणून सांगितला। आणि आता कोण कोण येयलो आहे? आता सद्या आमकां PI DS डेप्युटी कलेक्टर ते हांगा हाजीर आसा आमच्या गांवचे पंच आमचे MLA सरपंच हिंगा हाजीर आसा सगळे तशें सगळी मिडिया बी हांगा हाजीर आसा। इश्यू कितें जालो तुमचो? इश्यू म्हळ्यार पुलीस येवन लोकांक सपोर्ट करपाक रेडी ना? पुलीस ते आमकां काल सान आज चोरी तशें आम पुलिसांक कांय सपोर्ट ना फक्त आमकां वयल्यान आमकां धांवडपा रेडी आहा आमकां बोगले म्हणून घेयना तुमी पयस राव म्हणटा मागीर आमी आनी कितको हें करपाचें आमी लागले आमकां हे ते इश्यू आमगे आहा जायतो हे प्लॉट जाल्ले आहा ते प्लॉट वचपाचे आमी इल्लीगल घेयल्ले आसा पूण तांकां वचपाक वाट ना। आतां आमगे एक शेतकार आहा तो बाकार आहा तो त्या शेतांतल्यान ते रोड आपले रस्तो मागता हे कायदे आड न्हू तेच म्हणून ते आमगे लोक आतां आडायता आमच्या शेतांतले वस्तो रावना आनी तो लुगार आमकां ते भशेन हें करपा नाका। नांव कितें तुगेलें? नांव एलवियान गोम्स। कोणाको मोबाईल नाही रे आमच्या गांवांत कोण नाही रिकॉर्डिंग हांव सांगता आपण मोठो मागीर एक बरें डिसिजन घेतले आनी जें आमी मान्य केल्लें जे तुमी जें कितें केलां तेच वाटेन तुमी सगळे गेल्ले आनी तेच वाटेन वचोन तुमी तेवूय जें तुमी शिवाजी फुड्यान वचोन जी पुजा करची आसा ती तुमची तेच सायडीन वचोन करा म्हूण आनी आतां आमची जी लेडी कलेक्टर आसली ती आयली आनी तिणें तें डिसिजन घेतलें वचोन तेणें पळयलें आनी सगळें बरे भाशेन थाऱ्यार घातलें आनी जें डिसिजन तिणें घेतलां जी आमचे ह्या शेतांतल्यान वचपाचें तें तिणें नाका केलें आनीक जी वाट जी आमी तांकां सांगलेली ती मान्य करून तेच वाटेन वचोन ताणें थारायलें देखून आमी तिका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी खरीचपणी हे आमचे सगळे भाव जे शेतकार आसले ताणें आमकां आपलो सांगात दिलो तेवूय आमच्या आपल्या वाड्यांतल्या गांवच्या लोकां बरोबर रावले
आनी सगळें बरे भाशेन बरें डिसिजन ताणें घेतलें म्हणून आमी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी जे पुलिसूय जे सगळे आसले तांचे आमी उपकार आठयता आनी तांचेरूय देवाची बेसांवां आमी मागता आनी सगळ्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दोनिया आर्गां तुका आतां आनी सासना तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोकोच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी कोच्या तुवें म्हाका विसलोय सासनाक सुका पावच्या तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय. आर्गां तुका सोमिया आर्गां तुका दोनिया आर्गां तुका आतां आनी सासना. आनी खेरीतपणी हांव विसरलो आमचे भाव MLA भावाक तोवूय आमचे बरोबर काल सान आसता आनी आमी जेन्ना तो पणजे गेल्लो तोरी आसतना आमी ताका एक फोन केलो आनी एकाच फोनान तो हांगासर कालच्या दिसाक आयलो आनी आख्या आयज पासून आख्या दिसभर आमचे बरोबर तो आसलो. ताचे खातीर आमी ताच्या बरेपणा खातीर ताच्या वावरा खातीर आमी देवाक दिनवासता आनी ताकाय आमी दिनवासता. देव बरें करूं. सगळे ताळयो. आनी कोण कितें उलयता आनी आमचो सरपंचूय आमचे बरोबर आसलो आनी ते पंच मेंबरूय आसले आनी सगळ्यांनी आपलो आमकां तेंको दिल्ल्या खातीर सगल्यांक तुमकां नांव काडिनासतना सगळे पंचांक तशेंच आमच्या सरपंचाक आनी डिप्युटी सरपंचाक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हेच ते उलोवया. बाय आतां तुमी गांवच्या लोकांक हिंगा नायट विजील रातचें जागरण करूंक आपयल्ले आतां तुमचें कितें जालां बेनाबाट वाड्याचें आनी लोकांक तूं कितें सांगूंक सोदता आमच्या हरियालचें. आतांच लेडी कलेक्टर लेडी येयल्ली तेन सांगला तेन डिसिजन दिला ती वाट दिल्ली तेच वाटेन ताणें तांच्यान करपाक जाता वचपाक जाता म्हूण सांगलां आनी ही वाट बंद करपाक सांगल्या आनी आमचें सगळें बरे भाशेन जाल्ले खातीर आतां सगळीं आमी घरा वयतलीं कित्याक आतां आनी फुडें कोणें येवची गरज ना सगळें बरे भाशेन जालां. आनी गांवच्या लोक इतले येयल्यात तांकां तूं कितें म्हणटा सांजे हरियालचो इतलो लोक येयला तांकां सगल्यांक दिनवासता कित्याक आपलो टायम वेस्ट करून ती हांगा रावलीं आनी सगल्यांक सपोर्ट केल्ल्या खातीर सगल्यांक दिनवासता आनी सगळें बरे भाशेन जालें म्हणून दिनवासता देवाक दिनवासता. आमी देवाचें उतर वाचलें देवाक आमी वाकाणलें आनी देवाक आमी आर्गां दिलीं सगळें देवानूच केलें बरे भाशेन जालें देखून हें सगळें बरे भाशेन जालां आनी सगळें बरें जातलें म्हणून हय देखून सगळ्या लोकांक हांव दिनवासता आनी येवची आतां गरज ना सगळें बरे भाशेन जालां. थँक्यू सगळ्यांक.